राज्यात पावसाआदली कामां जाग्यार पडटाना दिश्टी पडनात, पण मडगांवां सगळ्या 25 वॉर्डांनी नाल्यांतलो चिखल काडपाचें काम चल्लां। उरिल्लीं कामां 8 ते 10 दिसांत पुराय जातलीं खंय, मडगांव पालिका मंडळाचो अध्यक्ष दामोदर शिरोडकारान सांगले। पळयात पुराय बातमी। मडगांवचो प्री मॉन्सून वर्क आमी वर्सान वर्स डिसिल्टिंग टेंडर काडटाले। पयली फाटी आमी ट्राय करून पळयलें की म्युनिसिपालिटीचे लेबर घालून म्हणजे फाटले 1.5 म्हयनो पयलीं 1.5 पावणे 2 म्हयने पयलीं प्रत्येक कावन्सिलराक 6 दीस लेबर दिवप, केन्ना 8 लेबर दिवप, 9 लेबर दिवप, म्हणजे लेबर येता ते हिशोबान आमी अशें करून प्रत्येक मंडे टू सॅटर्डे म्हणजे 6 दीस मदीं हॉलिडे आसल्यार टोटल संडे अशें दिवन आमी डिसिल्टिंग ऑलमोस्ट वी हॅव कंप्लिटेड सगळे वॉर्ड कंप्लीट जाले। गणशामाल एक 2 दीस कितें उरला दिसता, टोटल 25 वॉर्ड कंप्लीट डिसिल्टिंग जाला। ते राउंड कंप्लीट जावन पसून आतां हांवें परते 5 लेबर प्रत्येक वॉर्डाक आतां 4-5 दीस जाले धाडपा परत स्टार्ट केला। कितें उरलें जाल्यार आज हांवें एमीक सांगिल्लें आज मेळया, आनीक आमकां 3 नवे ट्रक आयल्या गव्हर्मेंटाचे। ते 3 ट्रक नवो JCP आयला गव्हर्मेंटाचो। तो JCP आनी ते सगळे ट्रक्स बी घेवन जेन्ना सिटींग आनी खंय कितें भरपाचें उरलां जाल्यार ह्या एक 2-4 दिसां भितर सगळे आमी क्लीन करया। म्हणजे चडशी म्हाका आयडेंटिफाय हांव भोंवून पळयलें तशें सोण्णाचे डंप एक 7-8 कडेन आसा भरपूर। सो आमच्यो 2 व्हडल्यो गाडयो आमकां नव्यो आयिल्ले कडेन आसा फाटीं संसदां दवरल्यात आमी। तो सगळे डंप तो सोण्णाचो भरून आमी थंय धाडपाचें अशें ठरयलां। हे एक 5-6 दिसां भितर तो आमी एक्सरसायज करतात। आनी खंय कितें फॉर एग्जांपल राजन आसगांवकार म्हणून आपल्या स्टेशन रोडार ताका तें जेन्युइन प्रॉब्लेम थंय हांवें 2-3 दीस मागीर लेबर धाडून तेगेले ते आनी अश्यो कांय थोड्यो एरिया आसात आमचे खुबशे कावन्सिलराचे उरले आसले, कित्याक 6 दिसान सगळें कंप्लीट जाता 100% कंप्लीट जाता अशें ना। खंय उरला आसता जाल्यार आमी तें करतले। एक 8-10 दीस मेळटा न्ही, त्या 8 दिसांनी आमी क्लियर करतले। मडगांवाचे नाला आमचो आमदार ना सद्या, आउट ऑफ स्टेशन आसा। सो आमदारान सांगलां आमकां की आपूण पावल त्या बरोबर इमिजिएटली WRDचे आमी नाला सगळं आमी वर्सान आमचो एक प्रोग्राम आसता नालाचो, सगळे 12-13 प्लेसी कडेन नाला एक 4 दिसां भितर क्लियर करता सगळो। तसो प्रोग्राम आमी तो करतात। त्या आनी कसा नाला बिला म्हणटा एक 2 म्हयने पयलीं 1.5 म्हयने पयलीं क्लीन करून फायदोय बी ना। सो पावसा टायमारच केल्यार ताजो इफेक्ट कळटा की नाल्यार जाता 2 म्हयने पयलीं केल्यार मागीर थोडे परते भरता आनी पावसा टायमार जाता। सो पोरू हांवें एक एक्सरसायज केल्लो की एमर्जन्सी सेल केल्लो, ते आतां लेबर घेवपाचें कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ इन फोर्स आशिल्ले कारणान कांय गव्हर्मेंट फॉर्मेलिटीय करपाक मेळना। सो अंदूय प्रयत्न हांव कशें बसता तशें पळयता की आमचेच लेबर दवरून बाबा एमर्जन्सी एक 10 लेबर दवरून बाबा खंय पावसान खंय उदक भरता हें जाता तशें करता। सो बारीक प्रॉब्लेम सगळ्या जाता तेंय हांव सिस्टम करपाक सांगता। आज सांजचे बी नाल्यार फाल्यां बी बसून तो प्रोग्राम करता। पोरू आमी बऱ्यांतले बरे पैकी एमर्जन्सी सेल केल्लो, गाडी दवरिल्ली, एक थोडे आमकां जेन्युइन आमकां वेळीप भुरगे मेळिल्ले, जे शिकिल्ले भुरगे बरें काम घरचे शेतांनी गांवांनी शेतांनी काम करपी भुरगे तांणी बरें काम केल्लें। मागीर तुमकां खबर आसतलें हेल्थ डिपार्टमेंट कोसळ्ळें पळय, तें सगळें तांणी क्लियर केल्लें। बरें 12वी ग्रॅज्युएट केल्ले भुरगे जे काम नाशिल्ले कारणान ते आयिल्ले कामांनी बरें काम केलें। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।